जशें तुम्ही पळयतात हांगा फाटल्यान तुमकां झाडां दिसतात, ही फूल ग्रीनरी दिसता, एक खुरीस आसा थंय. आनी जशें हांवें म्हळें की कितले लागीं आसा, म्हणजे आतां आमकां हें पळोवपाक खूब सुंदर दिसता. दिस लुक्स लायक अ नेचर. आनी लोक जशें शोयलान म्हळें की लोक हांगा हें सगळें पळोवपाक येता. जस्ट इमॅजीन की हो प्रोजेक्ट हाका जर अप्रुवल्स मेळ्ळी जाल्यार हो प्रोजेक्ट कॉन्क्रिटाचो प्रोजेक्ट हांगा येतलो. आनी हें जें कितें तुमकां आतां दिसता तें मागीर दिसचें ना. हांगा फक्त एक बिल्डींग आसतली, एक रिसॉर्ट आसतलो आनी तो कितलोय सुंदर करपाचो जरी प्रयत्न केलो तरी ही नॅचरल ब्युटी जी आतां आसा, आनी दीज आर सम ऑफ द रेरेस्ट ऑफ रेअर प्लांट्स दॅट यू सी. म्हणजे हांव शोयल उलयताली की हे जे फ्रूट ह्या झाडाक आसा ते आमकांय खबर ना की एक्झॅक्टली ते कितें. सो दीज आर व्हेरी रेअर थिंग्स दॅट आर देर फॉर इयर्स टुगेदर. म्हणजे कितलीशींच वर्सां हे हांगा आसा आनी हे काडून, हे उडोवन, हे डिस्ट्रॉय करून हे प्रोजेक्ट्स हांगा हाडपाचो प्रयत्न चल्ला. शोयल वन थिंग इज वी हॅव हर्ड लोकल्स आस्किंग फॉर लॉट ऑफ स्टडीज फॉर कॅरिंग कॅपॅसिटी. तुम्ही परत परत पंचायती कडेन मागता. अँड देर आर व्हेरी इंटरेस्टिंग थिंग्स दॅट आर कमिंग टू फोर की इन्स्टेड ऑफ पंचायत टेकिंग कॉग्निजन्स ऑफ वॉट यू आर डिमांडिंग, लोकल्सांक कितें जाय, हांगच्या लोकांक कितें जाय हाजो विचार करच्या परस पंचायत आर फायंडिंग मोर वेज टू ब्रिंग इन इलिगॅलिटीज. सो आय जस्ट वॉन्ट यू टू पॉइंट आउट की कशे तरेन पंचायत आपलेच रुल्स मोडून तुम्ही जे मागतात ताच्या एक्झॅक्टली अगेन्स्ट करपाक लागले. So actually gelte वर्सा जून म्हयन्यान 4th of June we had put a letter. सगळे सिग्नेचर घेवन we demanded a extraordinary ग्राम सभा आमगे वार्का. आनी ऑगस्ट 24th आमगे extraordinary ग्राम सभा आहलो. आनी तितून actually we wanted to discuss about the carrying capacity of the village. And we took one resolution. आमी एक resolution घेतला that until the carrying capacity study is done, no multi-dwelling projects of 4 units and above construction license should be granted. This resolution was taken. And I told the panchayat, even over there, we the locals, I'm sorry, locals, we demanded that war resolution, Gram Sabhacho resolution, they should take it and pass for their body meeting. Then corona temi, purposely corona. Because they keep saying, Gram Sabha resolution is not legally binding, they sarke. But they can take a body resolution based on a Gram Sabha resolution, which will be legally binding. Then korpa sodna temi. But that's all. Until 24th August 2025, they resolution pass केला. They said they'll start the carrying capacity study very fast. बरे आणि actually हे budget this is Varka Panchayat, by the way. Hey, budget, they have kept aside 5 lakhs, which is roughly the cost to do the carrying capacity study. Okay. But they've still not started. They didn't start it so long and they didn't start. We've taken them to BDO. We took them to BDO because they kept saying, "Amka procedure noko." We took them to BDO to educate them on how to do this procedure. Benauli Panchayat, which took the resolution after us, has started their study. Corona. Magir, what our Panchayat is trying to say? No, the government is saying they may do the study, so we don't want to do double. Azun government start kelna tame carrying capacity study. Sorry, point. Even if the government does the study, they want to check the study on the whole Goa. Right. How much capacity Goa has? They'll not look down, the microscopic level. So much Varka capacity aha na any Padne capacity aha. They'll not look at that. Exactly. So suppose now we take an example of the hinterland. Maybe let's say for example, say Kankon has capacity. People from Kankon, please don't attack me. Best example dita. So suppose they'll say Kankon can have another 100 projects. पण वार्का आणि फकत 10 प्रोजेक्ट मेळपा जाता. Then they'll say the average you can have 110. Right. So वार्का will say then okay बरे मार 110 हिंगा मार. पण आमगे कॅपॅसिटी ना ते पळोवपा जाय. बरोबर. दुसरे आहा, we took the resolution not to pass the multi-dwelling units or 4 units and above because we didn't want to stop people's personal houses. तुमगे घर आहा, लोकांगे घर आहा ते काडपा दी. Still construction licenses are being passed. When we questioned them, they came to us and said, we are not passing the resolution of the construction license. BDO is passing. So we said we went to BDO again. BDO said, I'm not passing licenses. Which license? So we dug up and we checked over there. And this has to be said because this needs to reach everyone. Zamge Varka Panchayat jo aha, it is a mixture of a Congress and an AAP Panchayat. So loka kodpa jai. They are just playing photoita assembly thing. They are fighting against the projects, but there are people over here are doing the same thing what they are fighting against for over there.
And आणि एक member आहा आमगे हिंगा वार्का, he's a builder, so he knows all these rules very well. So when it comes to a construction license, when the panchayat receives a file, then file met त्यांना, then फकत 2 option आहे, accept or reject. Hold दवरपा जायना. आणि तो builder पंच आहा ताका खबर आहा हें सगळें, because he's a builder. तरी पण they are giving a reply over here saying that this construction is kept in abeyance. But they're kept on hold. So the builder then takes that. He went to the BDO saying that this is against the Panchayat Raj Act. They can't keep it on hold, which is illegal. Accept or reject korpa jai. BDO gave a reply also with the same thing saying you all cannot keep it on hold. You can accept or reject. They can reject saying amge udka issues ahay. Wherever these constructions are coming up, thing access na. There's no access. Always it's a 2-meter road or 3-meter road. Proposed roadache te license dita hai. Bore. BDO had a hearing. Okay, the BDO had a hearing for these for this builder who said that you all have kept my license on hold. 2-3 hearings were there, and the panchayat never went. Notice dal tenka. BDO panchayati ko notice dalo. Toripon, it's there on the minutes over here. Avarka panchayat didn't even attend one hearing. Not even one hearing they appeared over there. It's written over there. Only the builder with his lawyer was there. Amge Varka Panchayat kon nahlo tinga. So automatically the BDO passed the project. So this is how they are hiding. They are not telling the full story. Loka photo pa they are just saying no BDO passed. But did you all do your duty? Did you all follow correct procedure? Na. आणि ते म्हणपा जायना that we don't know procedure. तुमगे आहलो एक तो builder, he knows the procedure. आणि समज ते procedure नको जाल्यार why you all sitting in the panchayat? जशें आमी पळयलें की जनरली जी पंचायत आसता थंय लोक पंच सरपंच निवडून हाडटात कारण तांच्यो समस्या तांचे जे इश्यूज आसात तांचे जे डिमांड्स आसात ते ह्या पंचांनी सरपंचांनी फुलफील करप आसता आनी तांचो एका तरेन ते आवाज आसता. आयज आमच्यो पंचायती आनी त्या पंचायतीन बशिल्ले पंच सरपंच जे मागीर खंयच्याय पक्षाचे आसूं, जशें शोएलान क्लियर केला की हांगा पक्ष म्हत्वाचो ना, सगळ्या तरेच्या पक्षांचे लोक आसात, पूण जे ते अदरवायज असेंब्लीन किंवा अपोजिशनान व्हडल्यान आड्ड्यो मारून सांगता की आमकां ह्यो गजाली नाका, पंचायत लेवलाचेर ग्राउंड लेवलाचेर जंय हाच्या अगेन्स्ट उलोवपाची गरज आसा, जंय स्टेप्स घेवपाची गरज आसा, थंय मात चित्र आमकां खूब वेगळें दिसता. आनी हांव खरें मागता स्पेशली बिकॉज इट्स मोस्टली आमगे काँग्रेस ब्लॉक आहा हिंगा, सो हांव मागता GPCC कडे जस्ट इन्वेस्टिगेट युअर बेनावली ब्लॉक काँग्रेस and see what they're doing in the Varka Panchayat at least, because this is not right what is happening. आमच्या बरोबर आसा केळशेचे पॉल बाब लोबो आणि साबार जे हांगा एका तरेन इनलिगॅलिटीज जाता तांचेर ते आवाज उठयत आसात. पॉल बाब, आमी हांगा आतां येतना सुद्दां तुमच्या गांवान भोंवतना पळयलें की बिचार येवपाची जी वाट आसा थंय येवपाक सुद्दां वाट ना आनी गाडयो कशे तरेन दवरिल्ले आसा आनी कितले रिसॉर्ट्स कितली कन्स्ट्रक्शन्स ऑलरेडी आयिल्ली आसात. तुमकां दिसता खास करून ह्या साश्टींतल्या आमच्या दर्यावेळेचेर आनीक कन्स्ट्रक्शन्स, आनीक रिसॉर्ट्स, आनीक तरेचो डेव्हलपमेंट जावपाचो स्कोप आसा काय कितें? आनी एकंदर पंचायत म्हणया किंवा लोकल्सांनी हांगा बाबा आनीक कितले मेरेन आमची कॅपॅसिटी वाडूं येता हाची एक स्टडी केल्या काय कितें? See, first of all, म्हाका दिसता if you see in the constituency of Benavli, हांव बाणावलीचें घेता, बाणावलीच्या मतदारसंघांत the massive constructions are coming. I have never seen in my life. जायते आमदार येवन गेले, पूण एट अ रॅपीड रेट एज इफ हांव परतून म्हणटा हें उतर एज इफ दॅट द वर्ल्ड इज गेटिंग ओवर. हे पेसाचेर ही कन्स्ट्रक्शनां धांवतात आनी एक मात आय वॉन्ट टू मेक इट क्लियर, एंड दीस इज द गॉस्पल ट्रूथ, विदाउट द ब्लेसिंग ऑफ MLA this will never happen. Panchayat, of course, Panchayat is responsible for that, but it is both working together to get this construction in a rapid rate. आमी पळयलां in नॉर्थाक कितें जालां तें आमी पळयलां. नॉर्थ people are saying it is not looking like Goa. So if north is not Goa now, then these people are after south.
आमच्या बरोबर आता आसा वार्केचे फ्रँक रॉड्रिगीस बाब आनी फ्रँक बाबान हांगा जे व्हडले व्हडले रिसॉर्ट्स आसात किंवा बिल्डिंग्स आसात तांचे सिवेज कशी हांगच्या शेतांनी पावता ताजेर आवाज उठयल्लो आनी आमी तांच्याच कडल्यान जाणून घेवया की एक्झॅक्टली हो प्रॉब्लेम कितें आसा अँड वॉट लोकल्स आर फेसिंग बिकॉज ऑफ दीस प्रॉब्लेम. फ्रँक बाब, कितें एक्झॅक्टली इशू आसा आनी तुमी जो एक आवाज उठयल्लो आनी काल एनवायरमेंट डेक तुमी हांगा क्लिनूय करून घेतला, वॉट एक्झॅक्टली वॉज द इशू अँड हाव यू डेल्ट विथ दॅट इशू? आमी हिंगा कितें जालें हें हिंगा एक महिंद्रा एमरल्ड्स म्हणटें हॉटेल आहा. तें महिंद्रा एमरल्ड्स म्हणटें हॉटेल सामकें शेतां आहा, शेतां. आनी म्हाका दिसता तेका कितें आहा काय आतां तें म्हाका कांय खबर ना, तें हांव मागीर इन फ्युचर हांव तुका सांगतलो. आनी तें आहा शेतां आनी हे आमगे जो पळय नाल्ल आहाय त्या नाल्लाचेर तें बसयलो आहा सायडीन आनी सगळी सुयेज त्या हितून सोडवली आनी ती म्हाका कांय खबर आसना पयलीं. त्या सोटाय म्हूण सांगताले. मुगे आय विटनस हांवें चोवंक ना, हांवें आय विटनस सयत रीच हांवें तो विडियो केलो, आख्खो विडियो केलो आख्ख्या गांवां आमगेले विलेजां म्हळ्यार वॉर्डा हांवें इन्फॉर्म केलें. इन्फॉर्म करून दाखयलें लोकूय येयलो, सगलो लोक येयलो, हय खरें काड तें जालें, सगलें जालें म्हळें काड. तांकां दिसूय दिले, सगलें दिलें. आतां पासबूक येयलो पावला, आतां हें जालोलें बरें फाटीं हेका आतां 20 दीस तरी जाले हो इशू घेयलो. आनी तेंगे हॉटेल आहा हिंगसोन देखून येवपाना. हिंगा आतां एक प्रॉपर्टी, दुसरी प्रॉपर्टी, तिसरी प्रॉपर्टी, चवथी प्रॉपर्टी तेंगेली. थिंगसोन हिंग सुयेज पावलो तेंगेली, हिंग सुयेज पावलोली. सो हांवें आनको पोतून रिक्वेस्ट केलो बिफोर कालचो, आज जुनाची 6 तारीख, कालच्या दिसा भितर तुम कोणाय जाल्यार सांगाय. आनी हांवें क्लीन कोन्न घेयलें कांय येना, काबार जालो ना. तेंगेली ती पायप आहाय ती काडूंक जायी. आनी जी पड तेमी हेजे वयल्यान बेत घान स्लॅब घान सगळे आपल्यागे प्रॉपर्टी केल्या तेंय म्हाका जाय क्लियर केलोलें मोडून. तूं म्हाका तुका रोड वे तुगे प्रॉपर्टी एसो तेशी आहा तूं रोड दवर, तितलेंच. म्हाका आनी कांय नाका हिंगा. आमच्या बरोबर आसात बाणावलेचे एक्टिव्हिस्ट सांतानबाब पेरेरा. सांतानबाब, आमी एकंदर साश्टीतली सगळी दर्यावळ चोयतात आनी आमी सदांच म्हणटा की नॉर्थाक आतां जे तरेन इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन्स म्हणया किंवा रिसॉर्ट्स किंवा व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो थंय आयल्या आनी थंय गोंयकारांकूच एका तरेन आपलें गोंय वळखुपाक थंय जायना. सावथाकूय आतां अशी परिस्थिती जावपाक लागल्या काय कितें आनी तुमकां लोकल म्हणून हें मान्य आहा काय कितें? सो आतां पयलीं म्हणटा तें मान्य मातशे पासून ना आमकां, कळ्ळें तुका न्हू. तें म्हाका क्लियर करूं दिया. आतां कितें जालां, आमगेली चोय गोंयकारांक न्हू काबार करपाकू पयलीं आमगेली कोमदाद काबार केल्या. आज ही कोमदादीचेर कोणूच उलोवपाक रेडी ना. कित्याक जरी तर तुवें कोड ऑफ कोमदाद चयलो जाल्यार तो कितें सांगता, लँड बिलोंग्स टू द कम्युनिटी. कोमदाद म्हळ्यार कम्युनिटी. सगळे आख्या गोंयांत आमगेले हें लँड वॉज ओन बाय द कम्युनिटी. आनीक तेज फाटल्यान मागीर जायते स्कॅम जाले. आनीक म्हाका दिसता जे कोमदादीचें स्कॅम जालां तें गोंयांत इज द बिगस्ट स्कॅम. आमगेलें जें मायनींग स्कॅम जालां न्हू 35,000 crores म्हणटा तें, इट इज नथींग कम्पेर्ड टू द कोमदाद स्कॅम. बट हें एश कोन्न सारकें सिस्टमॅटीक जालां, कळ्ळें तुका न्हू, सारकें सिस्टमॅटीक जालां. आतां एनिवे आतां आमी कोमदादीचेर म्हण तूं हांव चड उलोवपा नाका. बट आज ही नॉर्थ सायडीन न्हू आमगेले गोंयांत ऑलमोस्ट काबार केले, जे जागे आहले ते इंकिले. सो आमगेले जायते जाण मिनिस्टर म्हणटाय म्हणजे इंकताय ते गोंयकार इंकताय न्हू काय म्हणटाय, कळ्ळें तुका न्हू. बट मुगे क्वेश्चन तेंकां म्हणजे जमीन तेंकां कितें करून पावली. वेन द लँड बिलोंग्स टू द कम्युनिटी, हाव कम वी आर हॅविंग इंडिविज्युअल ओनर्स. जमीन तेंक इंकिल न्हू, म्हजी असो सादारण मनशांनी जमीन इंकलो ना, ती तेणी इंकिल्या, कळ्ळें तुका न्हू. आनी आमकोडे डॉक्युमेंट आहा, आमकोडे प्रूफ आहा वेर इट सेज दॅट लँड बिलोंग्स टू द कम्युनिटी. सो हेजेर लोकांनी पयलें जाण जावपा जाय. कित्याक सरकार कांय करपा ना, कित्याक सरकार हिंगा सगळें बालबुटी सगळें लुटूंक येयलो आहा. आनीक आज ही जी जमनीचो प्रायस जालो आहा त्या प्रमाण आज सगळे भायले बिल्डर घेताय दिल्लीचे. कित्याक तांकां
आमगे ही जमिनी प्रायस चलता तेंक कांय न्हू बरोबर. कित्याक दिल्ली आहा तो थिंगा लाखांनी आहा हेंक ते हजरान घेवपाक कांय न्हू जालो आहा. आनी आज आमगेले जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आहाय स्टेट लेवलार जावं पंचायत लेवलाचेर ते न्हू आमी कितें म्हणटाय तेंकां ओंटांचेर जिबूदन आसताय कळ्ळें तुका न्हू म्हणजे लेवटे म्हणजे ते हितू ग्रिडी जालो आहाय न्हू. सो ते चोयताय म्हणजे तेंगेली कितकोन बोडसां तेंकां बरोवं मेळटाय ती. आनीक म्हाका आज ही क्लियर करपा जाय की जोरी तोरी आमगेल्या लोकांनी न्हू आमगेलो लोकूय आज तेसलो जाला आशेचो ते हाताय तेंच बारारी तेंगे कितें पडगा म्हणून सायडीन तेय रावताय कळ्ळें तुका मेजायल उश्टें कितें पडगा म्हूण एश कोन्न आमगेलो आज जायतो लोक एश कोन्न जालो आहा. आनीक जेंकां गव्हर्नन्स म्हणटाय तें कोण आहा तेंकां मोगुना गांवचो एनवायरमेंटाचो सृश्टीचो तेंकां मोगुना तेसली मनशांक आज आमी इलेक्ट कोताय जाण पासून तेंकांच हिंगा दुखडिताय. हे सिस्टम हांवें ते फेल गेले आनी तेका लागून हें म्हाका दाखोवचें पडटा कित्याकू आमी हे उदकांतुले हे शेतांतुले आमी नुस्तें खाताले आनी बरें घोस्ताचें आनी तें खायल्यार तुका भलायकीकूय बरें कित्याक तें मात खाता माती आमच्या पोटांकूय वचोंक जाय. तेका लागून आमी हे नुस्त्या खावपाक गरजेचें न्हूय फकत धैर्याचें पूण सायें नुस्त्या आमी खावपा जाय. एक तें मेडिसीन इंजन लायक सायंटिफीक हय. सो तेका लागून आज काल आतां हे पडे उदकांतुलें हे साया नुस्तें म्हणटाय तेका तें खावपा आतां आमच्यांनी जायना कित्याक आमी कोस्टल बेल्ट आहाय जे वयर थिंगसोन ते सगली सुयेज तेंगेली ड्रेनेजा सोन शेतां सोन सगले आखे नाल्लां बी येता हे सगली बाट घेताय ती सगली नाल्लां बोगले आहा जाल्यार घेताय ते कित्याक तेंगे सुयेज पड्या ती सगली नाल्लां सोटाय. अरे तुगे केन्ना सुयेज ट्राक येयला तुगे भितोरी व्हरोंकू अरे आमगे घरांतलो सुयेज ट्राक हाड आम हारी कोण आम धाटाय. तुमगे केन्ना येयला जाल्यार तुम रिकॉर्ड दाखोयाय मरे हा जाल्यार आनी हें कोणी सोद घेवपाची पंचायतीन मेन पंचायत. आतां पंचायतू हें ना अवेरनेस ना फकत परमिशन दिवपा अवेरनेस आहा तेंकां परमिशन दिलें काबार आनी ते कित कोताय मुखार आनी हाडल्या ते तुगेले मुगेले घराचे चोवपाकूय येतले ते हेसो व्हड व्हड मनशां गेले चोवपा येना कित्याक ते सायडीन बिहायंड बार म्हणटा भाशेन कितें चलता तेश कोन्न. 92 आमगेले राजीव गांधीन जो आर्टिकल 243 आहा तो तेणे हें केल्लो इम्प्लिमेंट केलोलो पंचायत राज सिस्टम द 3rd year ऑफ डेमोक्रेसी लोकल गव्हर्मेंट. आनीक कॉन्स्टिट्युशनाक बरयलो आहा की स्टेट गव्हर्मेंटान पावर आहाय ते पंचायताक डिवॉल्व करची म्हणून आनी शेड्यूल 11 थिंगा 29 सब्जेक्ट आहाय आनी किंतु मेन सब्जेक्ट हांव 4 सांगता. फर्स्ट म्हणटाय तो एग्रीकल्चर आहा. एग्रीकल्चर म्हणटाय तें सारकें पंचायत येवपा जाय लोकां कडेन येवपा जाय कित्याक म्हणटा हांव पंचायताक पावर दिता तो ग्रामसभाक आसता कित्याक तुका सेक्शन 6 ऑफ दी पंचायत राज एक्ट सब सेक्शन 7 दिसत म्हाका आय एम नॉट शुअर तें कितें सांगता ग्रामसभा गेलें डिसिजन आहा पंचायतीन कितेंय डिसिजन घेवं ग्रामसभा गेलें डिसिजन आहा तें सुप्रीम. सो हिंगा सारकी डेमोक्रेसी मेळटा म्हणजे फॉर द पीपल बाय द पीपल ऑफ द पीपल लोकांक डिसायड कोत तें जावपा जाय. आनीक आमगेले अंडर शेड्यूल 11 दुसरो जो सब्जेक्ट आहा तो लँड प्लॅनिंग आहा. आज आमगेले गांवांत आमगेले गांव आहाय ते आमगेले गांवा भाशेन व्हरपा जाय. आज स्लोली डेव्हलपमेंट जावन आमगेले गांव आहाय ते विलेज आहाय ते दे आर टर्निंग इनटू सबर्ब्स. आज ही नावेली सारखे फातोर्डा सारखे बोर्डा सारखे इवन बेनावली पावल नाय ते बट स्लोली ते सिटी एक्सपांड कोतले आनी पार्ट ऑफ बेनावली विल बी इन्क्लुडेड इन द सिटी लिमिट्स. हे सरकारान डिसायड करपा ना म्हणजे स्टेट गव्हर्मेंटान डिसायड करपा न्हू. हे दिस इज द प्रिरोगेटिव्ह ऑफ द विलेजर्स. आमक जाय जाल्यार आम थिंगा वचपा जाय कळ्ळें तुका न्हू. बट फॉर दॅट दे हॅव टू इम्प्लिमेंट
द 73rd अमेंडमेंट जे आमगेले डिस्क्रिशनरी पडे सब्जेक्ट आहाय ते स्टेट गव्हर्मेंटान हें करपा जाय, डिवॉल्व करपा जाय. जावं हेल्थ, जावं एड्युकेशन, इरिगेशन, 29 सब्जेक्ट आहा हेजेर. सगळे म्हज्यान देखोर ना म्हणटा हे स्टेट गव्हर्मेंट आहा तो आमगेलो सारको धोडदिरो सारको. डेमोक्रेसी ना हिंगा डेमोक्रेसी म्हणटाय ती नाच. सी आमी एक आमदार वेंचून काडटात. वाय? एक MLA वेंचून काडटात कित्याक? टू सेंड हिम इन द असेंब्ली टू मेक लॉज, कायदे करपाक, ले करपाक. कोणा खातीर? आमच्या गोंयकारां खातीर, कॉमन मनशा खातीर एक कायदो करपाक आमी ताका धाडटात. पूण आज कितें केलां? फॉर हूम दे आर मेकिंग लॉज. आमच्या पासत एक कायदो दिसती पूण पडटा, आयकोंक पूण येता. आज 16B, आज 17(2), 39A, दीस लॉज आर फॉर हूम. हें हांव आनी चड उलयना हाजेर. ही भाशा जे आज असेंब्लींत उलयतात दॅट इज जस्ट अ ड्रामा. इट इज अ ड्रामर. सो हांव म्हणटा ऑपोजिशन 5 जाण 7 जाण आसोन कितें कायदे करतले? येस, डेफिनेटली यू कॅनॉट मेक अ लॉ, बिल पास करूंक जायना बिकॉज यू आर इन मायनॉरिटी. बट जेन्ना एक लोकल बॉब मारता, जेन्ना एक कम्युनिटी, एक गोंयकार बॉब मारता, दिस इज इलिगल. दे आर फिलिंग पेडिफिल्ड्स, दे आर कटिंग mangroves, they are cutting hills. That time you come as a opposition, there you stand with us. अरे तुझ्यान एक ले करपाक जायना, कायदो करपाक जायना, but you come, no, on the side you come. You cannot come there. Why you cannot come there? Prasad, there is a big prasad waiting for you. म्हणजे एक गोंयकारान, सादे गोंयकाराचें काम कितें? वचोन बॉब मारपाचें जे इलिगल जाता तें. आनी तुजें काम कितें? एज अ पॉलिटिशियन, what is your job?